सगळ्या भाविकांचे आभार मानतात की आमची जी जात्रा श्री शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जी फातर्प्यांची जात्रा म्हणून गोंयभर फामाद आसा ताका तुम्ही लोकांनी गोंयभरांतल्यानूच न्हय तर वाठारांतल्या आमच्या कर्नाटकाच्या कारवार भागांतले लोक तशेंच महाराष्ट्रांतले सावंतवाडी भागांतल्या लोकांनी येवन भरपूर प्रतिसाद दिलो आणि ही जात्रा यशस्वी रित्या पार पडपाक आमकां खूब तुमी हातभार लायलो. शांतादुर्गा कुंकळकान्नीची जात्राचो जो महारथ आसा तो आयज आतांच कांय खिणां पयलीं पार पडलेलो आसा आणि हाका 4 ते 5 हजार लोकांची उपस्थिती गोंयभरांतल्यान तशेंच आमी सांगिल्ले त्या प्रमाणे बाकीच्या दोन्ही राज्यांतल्या आमच्या शेजारच्या वाठारांतल्यान येवन आयज आमचो महारथाक एक ही मिरवणूक तेमी खूब मोठे तरेन उत्स्फूर्तपणे पार पडपाक आमकां आदार केलो. तशेंच आमचे जे 12 वांगडी आसा जे तेंच्यांनी आमच्या महाप्रसादाची तशीच बाकीच्या देवकृत्यांची चोख व्यवस्था करून यशस्वीरित्या ही जात्री पार पडपाक तेंचोय आमकां आदार जाल्लो आसा. तशेंच आमचे बाकीची जी गव्हर्मेंट खातीं आसात पुलीस, फायर, इलेक्ट्रिसिटी, PWD वॉटर सप्लाय, PWD आमचे बिल्डिंग्स तेंच्यांनी आमकां बायो टॉयलेट्स प्रोवायड केले. तशेंच बाकीचे आमचे सेक्युरिटीज प्रायवेट तशेंच आमचे म्हाजन आनी आमचे बाकीचे सगळे भावीक हांच्यांनी ही जात्रा पार यशस्वीरित्या पार पडपाक आमकां आदार केल्ल्या बद्दल हांव तांचो आभारी आसा. आनी तशेंच आमची जे स्टाफ आसा बाकीचे हांगा इन हावस जे स्टाफ आसा आमचे इलेक्ट्रिशियन म्हणा, प्लंबर म्हणा, बाकीचे मानाय म्हणा तेंच्यांनी दीस रात मेहनत करून ही जात्रा सक्सेस केल्ली आसा आनी तेंचे खातीर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवी शांतादुर्गा कुंकळकान्नी कडेन मागता की सगळ्यांचे देव बरें करचें. देव बरें. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.